हॅलो गायज, गूड मॉर्निंग. आयज म्हाजो मिनी ब्लॉगाचो फर्स्ट डे जावन आसा आनी आयज 4 जून. सो आयच्यान स्कुलां स्टार्ट जाल्या आमच्या गोंयान. सो आयज सकाळीं फुडें उठलें बाबूची तयारी करपाक आनी भायर येयलें पयलीं जाल्यार बरें अशें वातावरण जाल्लें. पावस येवंक नासलो तरी आसतना पावस पडोन गेला पळय तेजो इफेक्ट हो. बरी अशी ग्रिनरी जाल्या आमच्या हांगासर. सो मागीर बाबू उठलो, ताका मागीर ब्लँकेट बी फोल्ड करपाक दाखयलें. वो हांगा बसोन ताका रेडी करून जातकूर मागीर सँडल घालतालो. सकाळीं फुडें भुरगीं स्कुलाक वयतना दिसलीं, बरें दिसलें मातशें पळोवन. बाबू बी स्कुलाक वयतालो. पयलींचे दीस याद येयले, सगळ्या जे आमी स्कुलाक वयतालीं पळय तेन्नाचे मॅमरीज मातश्यो ताज्यो जाल्यो. मागीर आमी दोगांय गेल्लीं ताका पावपाक आयज एज तेंचो फर्स्ट डे आसलो स्कुलाचो म्हणून. मागीर ती लिस्टां बीन पळोवन ताका धाडपाक जाय आसलो भितर न्हू, ताका लागून. आनी हांगासर मागीर हेणी गाडी भायर काडली वचपाक. बाबू रावतालो, तेजो फ्रेंड येवपाचो आसलो शेजारचो आमचो वरद म्हणून. ताका पळयत पळयत रावल्लो तो म्हणून गाडयेन बसपाक मातसो लेट करतालो. मागीर आमचो पात्रांव वचोन फर्स्ट सिटार बसलो फुडें एज युज्युअल. सदांच फर्स्ट सिटूच दाडयता तो. मागीर ताका स्कुलान बीन पावोवन जातकूर मागीर आमी घरा येतालीं नुस्तें बीन घेवन. स्कुलान सगळो व्लॉग बीन शूट करूंक ना कित्याक की मातशें बिजी आसलें बाबूची क्लास बीन पळोवपाक. आनी फॉर सेक्युरिटी पर्पजूय बीन हांवें तें स्कुलाचें सगळें शूट करूंक ना. अशें आमी घरा येताना वाटेक आमकां बरी ग्रिनरी दिसता पळोवपाक. आमचें नशीब म्हणपाचें, कित्याक पणजे सायडीन बीन हें अशें दिसना, मेळना पळोवपाक इतलें. मागीर हो हांगासर म्हाका सांगतालो पावस पडटा तेन्ना हें करपाक जाय, शुटींग काडपाक जाय, बरें येतलें व्ह्यूजांनी बीन म्हणून. आनी काल मॅच आसली तेन्नाचे आमची टी व्ही बंद पडलेली मॅच चालू आसतना. तेन्ना मॅकानिकूय येवपाचो आसलो. हांगा तेणी म्हाका नुस्तें दाखयलें, घेतलां तें सुंगटां आनी शेवटें. बाबू मागीर घरा येयलो, हो ताका हाडपाक गेलो. ताका टिचरीन अशें बरें यू आर अ सुपरस्टार अशें सगळ्या भुरग्यांक दिल्लें बॅज. तो खूब हॅप्पी आसलो. थँक्स फॉर वॉचींग. आयच्या खातीर इतलेंच. बाय.